आमगे मागणी आसा की हो रस्तो जो आहा तो पयलो सारको करपाचो पावसा पयलें आनी हे कनेक्शन जे पळय उदकाचें आसा तें सारकें क्लियर करपा जाय आनी दुसरें हें पळय तेमी आतां वालेर घायला थिंगा येदोसो पायप घायला तितूंतल्यान सगळें उदक पास जावपाचें ना आमगे आदली मरण गेले हेणीच्यान कितलेशे लोटांनी उदक येता व्हडली चुडटा आनी कितें तरी व्हांवन वयता आनी तेन्ना ब्लॉक जायना आसलें आनी एक पाटी ब्लॉक जालें तेन्ना आमकां खबर आहा 3-3 वरां आमी वाटेर उरले रस्तो आमकां वचपाक वाट मेळना दिसाचें सांगता रातीन जाल्यार कितें जावपाक खबर ना पूण आतां हेंच जावपाचें आसा कित्याक तेमी आतां हिंगा ड्रेनेज सिस्टम दवरली आसा ती ड्रेनेज सिस्टम आसा पळय ती आजून उदकी केली ना तेचे तोंडार आनी माती पडले आहा ती शेताची लेवलाच्या कितले वयर ती ड्रेनेज पायप घायल्ली आसा जाल्यार हें आमगे कशें काम जातलें त्या देखून आमचो गांवचो लोक आज हिंगा उबे आसा फालसाकाणी हें तर रश जालें जायत कोणा उलो मारता आमी आतां ह्या रस्त्याचो कॉन्ट्रॅक्ट घेयल्लो आसा तेमी थिंगा बोर्ड लायले ना तेमी बोर्ड लायला ना प्लान ऑफ सायड प्लान लायला ना कांयच लायला ना आमी तेमी फाटी मिटींग जाली तेन्ना सांगलें कोण काम करता आनी कोण तें कंस्ट्रक्शन घेता तेजें नांव थिंगा आसूंक जाय आसलें फाल्यां एक एक्सिडेंट जालो आमची भुरगीं पडलीं कोण पडलीं कोणा उलो मारता आमी तें हांव सरकारा उलो मारता द कन्सर्न ऑथॉरिटी ऑफ द PWD एज वेल एज आवर पंचायत एंड द डेप्युटी कलेक्टर टू कम आफ्टर हियर एंड टू लूक इट टू सॉल्व द प्रॉब्लेम आयज आमी येई आपयल्लो आसा हो येई हिंगा पळयन सगळे गेल्ले आसा तेका हांवें सांगलें एकूच तूं तोंडान उलयलें तें आमकां सॅटिस्फॅक्शन ना तूं आमकां बरयन दी हें काम आपूण तुमकां करून दितलो आनी तें कोणा तूं धाडटा तेजी कॉपी एक आमकां दी म्हूण तुका डिमांड सॉल्व जायना तुमी कितें करतले आमी रजिस्ट्रेशन करीत रावतले आनी मागणी ते तितून आमकां वाट जाय सर्वीस रोड तेमी आतां कितें केला रूट मारलाय ह्या वाटेन घायला त्या वाटेन घायला आमकां वाट ना काय मेळना गाडी खंयची चलोन वचो मेळना रस्तो साम बंद केला तेमी ब्लॉक केला पळया घरा बिरा एक्सेस आहा तें पयलीं मातशें तेमी सारकें करपाचें आतां भितर पावस बरो पडलो आनी सगळीं उदक बंद सामकें वचपा येवपा मागीर आनी कांय एक्सेस मेळपा ना अशें म्हाका दिसता आनी तेमी कांयच प्रोविजन कॉन्ट्रॅक्टरान कांयच प्रोविजन कसलेंच केलें ना सामकें सगळें काम तें सोंपेपणान करपाक सोदताय